सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो आणि तुमच्या आत्म्या सोबे असो. तुमची काळजा उबारा आम्ही ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, तुझ्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्व काळी आनी सर्वोताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुझ्या शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. आमचो सोडवणार आनी तारक जावं तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं तो मनीस जालो आनी आंकवारीत हांव चलतलो. आपले हात विस्तारून आनी कश्टां मरणाचेर सयत व्हरून ताणें तुजी कुशी पाळली आनी तुका एक पवित्र परसा सोडून घेतली. अशें ताणें मरणाचेर सयत व्हेलें आनी पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. देखून देवदूत आनी सगळे सांत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता.